नव्या शैक्षणिक वर्साक आज सावन सुरुवात 6वी ते 12वी मेरेन भुरग्यांक 7 एप्रिल ते 30 एप्रिल मेरेन सकाळचे 8 ते 11:30 मेरेन क्लासेस सुरू आसतले। शैक्षणिक वर्साच्या पहिल्या दिसा शिक्षक आणि पालकांकडल्यान बेस बरो प्रतिसाद मेळ्ळो अशें डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन शैलेश जिंगडे सांगतात। राज्यातल्या सगळ्या शाळांनी बऱ्यापैकी हजेरी लागल्या, मात कांय जाणांनी या निर्णयाचो निषेध करत आंदोलन केले। हे आंदोलन बेकायदेशीर आशिल्ल्याचे एज्युकेशन डायरेक्टर सांगतात। त्याच प्रमाण एज्युकेशन सेक्रेटरी प्रसाद लोलयेकर आणि एज्युकेशन डायरेक्टर शैलेश जिंगडे आणि कांय स्कुलांक भेट दिवन भुरग्यांकडेन तशेंच स्कुलांच्या मुखेल्यांकडेन संवाद साधलो। भुरग्यांचो रिस्पॉन्स आणि अटेंडन्स ही अति उत्तम आशिल्ली। ओव्हरऑल हजेरी 90%। कांय भुरग्यांनी खंत उक्तायलो, मात 80% भुरगीं स्कूल रिओपन जाल्ल्यान खुश आसात अशें एज्युकेशन सेक्रेटरी सांगतात। So I think increased hours of education will help us, and it won't be a hurry, it won't be a mess. We can complete our portion comfortably. And we have vast portion, and time is literally running out of our hands. So because of that, teachers are running really fast with their portions and all. So with this increased time in April, I think मातसो तरी एक्स्ट्रा टायम मेळटलो and मातशें चड फोकस करूंक जातलें। Same opinion. ना कितें ओपिनियन सेम म्हणजे कितें See, whenever you don't get to meet your friends, you become really bored, and boring is another thing. But 10th standard is very important. That's an important part of your life, of your career. So you need to choose. You get many opportunities. So you should realize when it's the correct time. So you need to know things, and that's why it's important, I guess. बरे फ्रेंड्सां बरोबर रावप तुमच्या अभ्यासा खातीर कितलें इम्पॉर्टंट आसता? It's very important because you get extra time to study. You get extra time, and not just studying. You get time to spend with your friends too. And sometimes those friends help you too in your studies, because self-studying is sometimes too boring. You start using your phone in between. But being with your friends, they can help you along. They can ask you riddles and all. And also we are going in 11th standard next year, so we wouldn't get sometimes our friends which are now in 10th standard. बरें म्हाका आनी एक क्वेश्चन विचारता तुमकां जे पळय 9th जी पर्संटेज मेळ्ळ्या अप्रॉक्सिमेटली यू आर अवेर की तुमची पर्संटेज कितें आसा सो टेंटेटिवली यू मायट बी गेटिंग क्लोज टू समवॉट वॉट यू गॉट इन 9th स्टँडर्ड सो चूजिंग द फर्दर स्ट्रीम इन द 11th स्टँडर्ड इज इट हेल्प बाय बीइंग विथ फ्रेंड्स बाय डिस्कशन अमंग फ्रेंड्स Not really, but because many of your friends खूप असे फन उडयता, and then you start joking and this and ना that. तेच म्हणजे कितें आतां तुमकां 9th जे मार्क्स मेळ्ळे अप्रॉक्सिमेटली ते 10th मेळटले इफ यू डन एक्सेप्शनली वेल इन 9th होप्स आर हाय सो फुडले सायन्स आर्ट्स हे चूज करपाक फ्रेंड्सां बरोबर रावप कितलें इम्पॉर्टंट आसता तुमच्या खातीर? Yeah, it shouldn't be ki friends science घेता, so हांव science घेतलो. Although my percentage is very low in science, but It's like you know your capacity. If you Correct. know that you are aware that what you have to be, not listening to the others what they say, what you want But to it be. doesn't is the mean reality. you have to not break contact with your friend. You should be in contact with them. It's not like I'm science get so I'll just study and I won't talk with them. I'll switch off my phone, no call. It every shouldn't be like that. person is not the same, right? So she might be really good at science. I might be good at some other things. सो तुम्ही एका बरोबर रावन एकामेकाचे करियर फुडें व्हरपाक हेल्प जाता अशें दिसता तुमकां ग्रुपान अभ्यास करून ते तुजें सायन्स वीक आसा ताजें मॅथ्स वीक आसा सो डू यू थिंक दॅट इज इट इम्पॉर्टंट टू स्टडी टुगेदर एंड बीइंग विथ फ्रेंड्स स्पेशली इन दीज मंथ्स? To some extent. If not Really, because we concentrate on our distractions जाऊ studies. शकता. and we don't get distracted by my friends are there, so I should talk or make fun of them or something. If I know that I want to study with my friends, they are teaching me or I'm teaching them, so I know that I have to study, then okay. But if we get distracted, then Sometimes it can lead to a distraction, but Yeah, Yeah. that's important. sometimes it can lead to a distraction, but you have to be in a limit and focus. So overall you feel coming to school in the month of April is good for your studies and your career? Yes. That's a unanimous decision. Yes. My name is Arnab, and I like my school. It's very good. And the best part about it that I have many friends in this school. But did you like to come to school in April? Yes, You enjoyed? yes. So what are you doing right now? Studying or enjoying? Studying, enjoying, building things.
So it's okay for you to come to school. Yes. My name is Dhruv and I love my school. Our school enables us to play games and study at the same time. Did you like to come to school in April? It's a bit unfair, but I love my school. That's why I am ready to sacrifice my holidays for this school. Which standard you are studying in? I am in the 10th standard. So you think this year is important for your further career? Yes, our school says that it is very important, and because of that, I feel that this 10th standard is very important for us. So you don't feel it's important? I do feel it is You important. said your school says it's important. Yes, our school says that it is important and tells us that it will encourage us. So do you believe that this year is important? Yes. A short break of 1 week. They are back with us and they seem to be very happy. We have on the first day we have played it low. Like we have been giving them the textbooks and their notebooks and a few interactive games and just to keep them happy. And from tomorrow we will start with the timetable and 6 periods till 5 periods till 11:30. And I'm hoping they will take it in a good spirits. As of today, we have 89% attendance, which is very good. And a few parents have emailed me that they have already had booked their tickets earlier, so they are out of the country, and they'll be back soon. So nice to have these children back. It's always good to have kids around you, and their noise makes us, keeps us happy and young. कालपासून म्हाका कोणा तरी एक हें धाडलें पेम्पलेट धाडून धाडलें की पेरंट येवन स्कुलाच्या फुडें धरणे धरतले डायरेक्टरेटीच्या फुडें येवन ते हें करतले वीच इज नॉट परमिसिबल एनी वे. त्या खातीर आमी क्युरियोसिटी म्हणून पळोवंक आयले हे आमचे चवथ्या स्कूल आनी प्रत्येक स्कुलान एटेंडन्स इज नियरली 100%. पेरंट बी आयिल्ले ना. ताणे एक 2-3 भुरगे ते आउट ऑफ स्टेशन हॉलिडेजान गेल्या आनी तांणी तशी इमेल बी स्कुलाक धाडल्या. भुरग्यांक तर उमेद तुमी पळोवंक शकता. भुरग्यांक कांयच डिफरन्स जायना. टिचर्साकूय कांय फरक पडना कित्याक टिचर्सांक थोड्याचें कितें एक मिसकन्सेप्शन आशिल्लें की भुरगे टिचरांक एप्रिलान सुटी मेळटाली वीच इज रॉंग. टिचर्स फूल एप्रील स्कुलान आसताले कित्याक 29 आनी 30 एप्रिलाक रिजल्ट डिक्लेअर करपाचें आमचें डायरेक्शन आशिल्लें. सो तुमी म्हाका विचारपाची कांय गरज ना. भुरग्यांकूच विचारा. म्हज्या कोतान 99.9% भुरगे दे आर एन्जॉयींग कित्याक तांकां भुरग्यांक आपले फ्रेंड्स मेळटा. हिडगेवार स्कुलान गेलो हांव थंय ते भायर भुरगे खेळटाले तांकां हें जाय आसता. सो म्हाका प्रॉब्लम कोणाकूच पत्र दिसना. की जेन्ना भुरगो वेकेशनार वयता तो मागीर 2 दिसाचे आसूं 4 दिसाचे आसूं तेच्या नंतर तो परत येयल्या उपरांत तेका ह्या मुडान हाडप हो टोन डेवलप करप हो खूब गरजेचो आसता आनी तेका आमकां टायम वयता. म्हणजे जेन्ना भुरगो वेकेशनार वयता खरें म्हणजे कशें आसता वेकेशन हो प्रकार निर्माण केल्लो आसा कित्याक रिफ्रेश जावन येवचो अशें जायना. तेजें कारण आसा वेकेशन प्लॅन करप म्हणून आसता. वेकेशनान कितें एक्टिविटी आसप. आत्तां जे पेरंट विरोध करताले जावं एप्रिलान शाळा नाका म्हणटाले म्हाका अशें दिसता की हे 2-2.5 म्हयने जर भुरग्याक जर वेकेशन दिलें जें आमकां त्या काळार मेळनासलें आनी त्या काळार आमचें वातावरण वेगळें आसलेलें. आमी नेचरा बरोबर जास्तीत जास्त आसताले. आयज ते व्हर्च्युअल हेजेर जास्त आसता. तितून भुरग्याची वाट लागता. तितून भुरग्याक जो टोन डेवलप जावपाक जाय रिफ्रेश जावपाक जाय ते रिफ्रेश जायना अजून आळशी जाता. जर वेकेशन प्लॅन आनी कितलें वेकेशन तुमी वेकेशन प्लॅन करप म्हणजे तूं एक टूर करून येयलो 8 दिसांचो अशें न्हू तें. जें वेकेशन पडलेलें आसा त्या वेकेशनान कितें आमी करता तेजे वयल्यान रिफ्रेश जावप काय ना रिफ्रेश जाता काय ना हें जाता. आनी म्हाका तरी अशें दिसता की आतांची पिढी जी आसा की ती रिफ्रेश जायना ती आनीक आळशी जाता. तेजें कारण ते नेचरा पर्यंत वचत ना. पयलीं आमी मामागेर वयताले मावशेगेर वयताले सयऱ्यांगेर वयताले थंयसर रानांनी वचप काजींनी वचप आनी अशे अनेक गोश्टी करताले. पण ते आतां जायना. आतां न्युक्लियर फॅमिली आनी अशे हो प्रकार जाल्ल्या कारणान कोणागेर वचप कोणागेर येवप हें सगळें बंद जालें. तें जें आसा तें आतां ना. मागीर म्हणजे हांवें आत्तां हो इश्यू सुरू जाल्ल्याक बऱ्याचशा भुरग्यां कडेन हांव उलयलो. आतां परीक्षा जाल्या नंतर तांकां 8 दीस सुटी आसली.
तर तेन्ना कितें करता सुटयेन जाल्यार रातचे 2-3 पर्यंत हे टीव्ही मोबायल घेवन बसता आनी सकाळीं 11-12 पर्यंत उठना. तितून भुरग्यांचें कितें जातलें? ही पयली खेपेक पळय हेज्या पयली पॉलिसी आयल्यो ही पयलीच पॉलिसी अशी न्ही आनी नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी पयल्याच खेपेक क्वॉलिटी एज्युकेशनाचेर भर दिता. हेज्या पयलींची पॉलिसी अशें क्वॉलिटी एज्युकेशन अशें म्हणनाशिल्लें कारण तेन्नाच्यो गरजो वेगळ्यो आशिल्ल्यो. तेन्ना एज्युकेशन घेवपूच पयलीं म्हत्वाचें आशिल्लें कित्याक तेन्ना लिटरसी रेट खूब कमी आशिल्लो, खूब वेगवेगळ्यो आशिल्ल्यो गजाली आशिल्ल्यो. आयचे तारखेक आमी क्वॉलिटी एज्युकेशनाचेर उलयता आनी फक्त क्वॉलिटी एज्युकेशनाचेर उलयना तर हें क्वॉलिटी एज्युकेशन करतना इक्विटी आमी सांबाळपाक जाय, तें एक्सेसेबल आसपाक जाय आनी तें एफोर्डेबल आसपाक जाय. ह्यो सगळ्यो गजाली नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी उलयता आनी त्या खातीर ह्या सगळ्या तरेन ती इम्प्लिमेंट जावची ह्या स्टेटी भितर असो आमचो प्रयत्न आसा. आजूय क्वॉलिटी एज्युकेशन आसा पूण तें क्वॉलिटी एज्युकेशन एक्सेसेबल ना, क्वॉलिटी एज्युकेशन एफोर्डेबल ना. सो हें क्वॉलिटी एज्युकेशन एक्सेसेबल जावचें, एफोर्डेबल जावचें, सामान्यांतल्या सामान्य विद्यार्थ्यांक तें मेळचें आनी तातूंत भितर पॅरिटी आसची, इक्विटी आसची असो आमचो उद्देश आसा. आनी त्या खातीर हें नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी इम्प्लिमेंट करतना ही सगळीं तत्वां दोळ्या मुखार दवरून आमी इम्प्लिमेंट करतात. तर आता एक दुसरी महत्त्वाची बाब कितें आसा की शिक्षण ही आतां प्रचंड जीवघेणी स्पर्धा जाल्या. राष्ट्रीय पातळीचेर जर पळोवशें जाल्यार हायेस्ट जशे IIT, IIM किंवा बाकीचे ज्यो प्रायवेट नामनेच्यो कॉलेजी आसा तांचे कट ऑफ पर्संटेज 97% क्रॉस जाला. तर आमच्या भुरग्यांगे राष्ट्रीय पातळीचेर करियर घडोवपा खातीर किंवा राष्ट्रीय पातळीचेर कॉम्पिटिटीव रावपा खातीर हे NEP पॉलिसीचें कितें म्हत्व आसा? हां, खूब बरो प्रश्न तुवें विचारलो. आयची जी आमची पळय सिस्टम आसा शिकोवपाची, परिक्षा घेवपाची आनी इवेल्युएट करपाची ही कशी आसा, ही मेमरी बेज आसा. ती मेमरी बेज न जाता ती कॉम्पिटन्सी बेज जावची आनी भुरग्यांक कन्सेप्ट पयलीं क्लियर जावचे आनी खंयचीय कॉम्पिटिटीव एग्जामी आन्सर करतना तांकां अशें कोचिंग क्लासीसाक वचपाची गरज पडची न्ही, स्कुलांतल्यानच तांकां तें मेळचें ह्या खातीर आमचो प्रयत्न आसा. त्या खातीर आमकां पयली गजाल म्हळ्यार करिकुलम जो पळय आतां बदलपाचो प्रयत्न जो NCERT करता आनी NCERTचे बुकां आमी तशा तशी वापरतात, तो सगळो करिकुलम हो कॉम्पिटन्सी बेज आसा. ताका गोल्स आसा, ते गोल्स तुवें मॅप केल्ले आसात. ते गोल्स प्रत्येक भुरग्यांनी अचीव केलं काय कितें, कन्सेप्च्युअल क्लॅरिटी आसा काय कितें भुरग्यां भितर हें पळयल्लें वतलें टिचींग लर्निंग जातनाच. फुडें तेजें परिक्षा पद्दत जी आसा ती बरोबर वेवस्थीत जातली.